काणकोण तालुक्याच्या कोळसर गालजीबाग हांगा हो हायवे आनी कर्नाटकाच्यान एक इनोवा गाडी गोंयांत येवपा येताली आनी लेट नायट अकस्मात ह्या इंटरनल रोडा वयल्यान गोरवां जी आसा ती 5-6 जाण रस्तो क्रॉस करतालीं आनी ह्या गाडीवाल्याक दिसला आनीक मेजर धपको गोरवांक मारलो आनी ह्या म्हशींक धपको मारिल्लो तो म्हस खंय मेली बी दिसना आमी सगळ्याक पयली, पूण इनोवाचें भरपूर लुकसाण जालां. तुमी पळोवपाक शकतात फुल्ल इनोवाचे मुखाले बंपर लायटी कश्यो तुटून पडल्यात हें पळोवपाक शकतात तुमी. पूण तांणी रोखडीच हांगच्यान गाडी हालयिल्ल्यान गाडी मेळपाक शकली ना. पूण आयज गालजीबाग हायवे जो आसा ह्या हायवेक सायडीच्यान रेलिंग नाशिल्ल्या कारणान वारंवार अपघात जातात आनी खुबश्यो गाडयो मारतात, कोण गोरू मरतात, लोकूय हातपाय मोडटात, ना जाल्यार अशे प्रकारे गाडयेक मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जाता. सायडीच्यान हॉटेल आसा तातूंत CCTV कॅमेऱ्यान पयल्यार गोरू येता ती दिसतात, पूण हॉटेल ऑपोजीट सायडीचें आसल्यान क्लियर कळना की खंयची गोरू आयल्यात कितें म्हूण. पूण मोठ्या प्रमाणात इनोवाचें लॉस जालां अशें दिसता. तुमी पळोवपाक शकतात कशी पार्ट्स तुटून पडल्या ते. काणकोण तालुक्याच्या कोळसर गालजीबाग हांगा रात्री एक गाडी कर्नाटकाच्यान गोंयांत येवपा येताली तेन्ना ह्या हायवेचेर अकस्मात गोरवां खूब जाणांनी रस्तो क्रॉस केलो आनी त्याच टायमार गाडी पाविल्ल्यान गाडयेक मेजर धपको गोरवांक मारलो आनी तुमी पळोवपाक शकतात कितली टोटल मुखाली लॉस जाल्ले, भरपूर लॉस जाल्ले गाडी पळोवपाक शकता तुमी. हे लॉस जावपाचें कारण गोरवांक लागून आनी पूण हांगा रेलिंग लायली ना. एक फावटी स्ट्रीट लायटी पेटतात आनी ताका लागून हांगा मोठो प्रॉब्लम जाता. त्याच बरोबर हांगा एक दिसाक एक स्ट्रीट लायटीच्या खांब्याक एकट्यान गाडी मारली, ताच्यान पयशे बियशे सगळे घेतले, पूण अजून म्हळ्यार हांगा तो खांबो घालूना आनी हांगा 2-4 लायटी पेटनाशिल्ल्यान गोरवां केन्ना येतात म्हूण कळना आनी रातच्या काळखांत गोरवां कारणान हो मोठो एक्सिडेंट जाला. आनी त्याच बरोबर जे गोंयान कोण तरी गोंयान भोंवपाक आयिल्ले तांकां मोठ्या प्रमाणात लॉस जाला अशें म्हणून आतां लोकांनी सांगलां. अदीक जानकारी मेळपाक शकली ना, पूण मनशांनी कांय ना आनीक गोरू बी खंय मेले दिसना, कारण आमी सगळ्या सोदून पळयलें पूण खंय मेल्ले बी कोण मेळना. पूण CCTV कॅमेऱ्याचेर ती गोरवां रस्तो क्रॉस करतात ती दिसतात. ही गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.